कडेन आमचे जिल्ल्याचे रजिस्ट्रेशन पावना म्हणून एक दुसरी गोष्ट म्हणल्यार थंय लेटर करता आसतना डायरेक्टर करपाक पडटा डिपार्टमेंटल ते पावना R&D तिसरी आनी आसा वचत तर गोंयभर मातसो इश्यू पार्किंगाक जाता प्रत्येक जाण आपली गाडी चारय टायर रस्त्यार दवरून घरा वतात काही लोक 2 दीस दवरतात काही लोक 4 दीस दवरतात ताका लागून एक्सिडेंट खूब वाडपाक जाय खड्डे पडल्यान न्हू हेवूय कारण एक आसा तेजे फाटल्यान गोरवांय बसली आसतात सरकारा कडेन मागता तुमचे तर्फे की एक धोकादायक जी गाडी पार्किंग आसता चारय टायर रस्त्यार दवरचे न्हू एटलीस्ट 2 टायर एडजस्ट म्हाजे तरी 4 जे लोक टायर चारय टायर दवरून जी गाडी पार्क करता सरकारान तेजे कितें तरी एक्शन घेवची सबंद गोंयची म्हणा आमकां त्रास जातात कित्याक हांव सगळ्या वेळार भोंवता म्हाका 4 पक्षाचेर भोंवता चारय टायर पळयता चारय टायर जे आसा बाकीदार गाडयेचे रस्त्यार पार्क दवरले आसता मातशें वसतिगृह आसा थंयसरले गांवचे सगळे लोक एक कडेन येवन ते वसतिगृह चलयता आमचे साळजिणी वेल्ले जावं नुने ह्या भागांतली जी भुरगीं जी आसा ती भुरगीं त्या वसतिगृहांत येवन रावता आनी ते हेल्थ डिपार्टमेंटाचे आसा जे हेल्थ डिपार्टमेंटाक खूब जागा नाका म्हणून ती जागा ते पयलीं तेणी युटिलायज म्हणजे बंद पडलेलें तें सगळें हूल जाल्लो ते सगळें मारून तें निवळ करून तें सुरू केल्ले कडेन आसा खूब वर्सांनी सुरू आसा आता इल्लें कांय आयकूंक अशें आयलां की हेल्थ डिपार्टमेंट परत थंय वचून इन्स्पेक्शन करता आनी ना तें आमी तुमकां बेश्टे दिल्ले ते आमकां तुमी दिवचे पडटले अशें कांय गोश्टी उलयता म्हणजे एक रिक्वेस्ट लेटर हेल्थ डिपार्टमेंटाक धाडचें जिल्हा पंचायतींतल्यान की हे जे वसतिगृह आसा खऱ्यांनीच खूब उपयोगी त्या भागांतल्या भुरग्यांक पडटा नाजाल्यार सकाळीं जीं भुरगीं 6:30 वयल्यान देंवतात पयलीं आनी रातची 8 जाता तांकां घरा कडेन पावपाक आनी ह्या वसतिगृहांत जर रावत जाल्यार ती काही गोष्टी शिकपाक शकतली आनी रानाक रावणारे लोक जे आसा काही गोष्टी म्हणजे शिकून थंय मुखार वचपाक शकतले त्या खातीर हेल्प जो आसा हेल्थ डिपार्टमेंटान करचो अशें एक लेटर तांकां धाडचें कळपाक जाय म्हणून ते आरोप केलं जायना न्हू खंयची कामां पयशे आयले म्हणून पयशे आमी सगळें सांगला प्रत्येक ना ना अमाउंट सांगू ना फक्त कामां अपलोड करा इतले सांगू सगळ्या झाला की काम अपलोड मेसेज झाला मेसेज घालता आसा अजून तू अपलोड करा कामां दिवची पण आमकां कळपाकूय जाय न्ही इतलो फोन केला साहेब तो सांगला मिटींग आमी बारा प्रपोजल काम केले की हांव नवीन तूं नवीन सगळीं जाणां म्हणटात पूण तशें जर प्रत्यक्षान जर पळोवपाक गेलें जाल्यार 2015 ते 2020 पर्यंत आमी सुद्दां जेन्ना हांगा जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून आशिल्ली तेन्ना आमकां 15 फायनान्स फंड नाशिल्लो म्हाका याद आसा आमकां हांगसर जेन्ना जिपाडाची एक आमकां ट्रेनिंग जाल्ली आनी दिपकान पंचायत मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट केल्लें की 15 फायनान्साचो जो अमावंट आसा जसो तुमी पंचायतीक दिता तो अमावंट आमकां दिवचो आनी तो अमावंट जेन्ना आमी निवडून आयली तेन्ना 2020-21 आमचो टर्म येवपाक मातसो मदीं कोविडाक लागून वेळ जालो आनी ताका लागून ते पयशे आमकां आयिल्ले आशिल्ले 20-21चे आनी त्या टायमार जिल्हा पंचायतीन कोणाकूच खबर नाशिल्लें की तो फंड कसो डिवायड करप कसो घालप आनी आमकां आशिश पाटणेकर म्हणून AE आशिल्लो तो एकटोच जो पळय जिल्हा पंचायत आमचो 15 फायनान्साचो कशें काम करप तें ताका खबर आशिल्लें ताणें खेडेकरा कडल्यान श्रद्धा आसतलें किंवा आशिश JE आसतलो AE आसतलो हांणी बसून तें केलें आनी तें करता आसतना आमकां खबर नाशिल्ली की कितलीं कामां दिवपाक जाय प्रत्येकान कितलीं कामां दिवची आनी ती कामां कसो अमावंट मेळटा म्हणजे जेन्ना हांव शिकलें तेन्ना मागीर कळ्ळें म्हाका जेन्ना तो 23-24 जो हें आसा पळय अमावंट हें आसा 15 फायनान्साचें हें आसा पळय तें हांव घेवन बसलें त्या टायमार म्हाका हें समजलें 20-21 जेन्ना घालता आसतना आमी एक एकट्यान 18, 14, 10, 13 अशीं कामां दिल्लीं म्हजे कडेन आसा सगळीं ती काडिल्लीं ती सगळीं कामां दिल्लीं आनी त्या प्रमाणे जो फंड आसा पळय न्ही आतां अनितान एकदां म्हटलें की आपल्याक 90,000 घातल्या म्हणून अशेंच रमेशाचे खंयचे तरी बायचे सगळे फूल हेतून 1 लाख कितें तरी घातिल्लो आसा 81,000 कितें तरी घातिल्लें आसा अशें आमचेय बी तशें आशिल्लें अशें खुबशीं कामां आसा पयलीं
ती कामां कमी अमावंट घालून म्हणजे तो अमावंट एडजस्ट करून तितल्याय कामांक तो घातिल्लो हें म्हाका जेन्ना मागीर जेन्ना आमी स्टडी करपाक लागलीं त्या टायमार हें हांवें पळयलें आनी ताका लागून 23-24 जो आसा पळय ते श्रद्धाक सांगलें सारकें शिकून घेवन आनी ताच्या नंतर तें नोटिफिकेशनूय आयलें की जे तुमी पयलीं एस्टिमेट करा आनी तें घाला मागीर त्या प्रमाणे म्हाका दिसता तेणें सगळे इंजिनियर जे पळय तुमकां प्रत्येकाक इंजिनियर अपॉयंट करून दिल्ले आसा त्या इंजिनियरांक सगळ्या हें केलें आनी ताणें बसून थंयच्यान प्रत्येका कडल्यान ह्या कामांक कितलो एस्टिमेट लागतलो हें सगळ्यांचें घेतिल्लें आसता आनी ताका लागून 23-24 अमावंट आसा पळय न्ही तो एज पर कामाच्या हेजे प्रमाणे जाल्लो आसा आनी हे जे सांगतात पळय न्ही 3 कामां 2 कामां म्हणटा पळय न्ही ते हांगसर 3 कामां 2 कामां आसा ती फक्त नुवें कोर्तालीम कुर्तोलीम आनी 3च कॉन्स्टिट्युएन्सी नुवें आनी कुर्तोलीम ह्या 2च कॉन्स्टिट्युएन्सीची 3 कामां आसा बाकी कडेन सगळ्यांचे हांगसर 9, 10, 8, 13, 19 अशीं कामां आसा हांगसर आसा सगळे कडेन घेतिल्ली जी 2020-21 घेतिल्ली आनी 2020-21 जो पळय म्हणजे आनी तेन्ना सगळ्यांक सांगिल्लें की जो कितें 15 फायनान्साचें एकदां एप्रुवल दिलें की ती कामां आमकां केन्नाय करपाक मेळटा आनी ही कामां हांगा खूब जाणांची खूब हांगसर अपलोड केली दिसता पूण प्रत्यक्षान जर पळयलें जाल्यार तो प्रियान सांगले त्या प्रमाणे आमी तें कांय कळनाशिल्लें कोणाकूच मेंबरांक हांव म्हाका मेंबरूच म्हणटा कित्याक त्या टायमार म्हाका सुद्दां खबर नाशिल्लें आनी ताका लागून आमची खुबशीं कामां जरी हांगसर अपलोड केली दिश्टी पडटा जाल्यार सुद्दां ती RID फंडांतल्यान आमच्या कट जाल्ली आसा आनी कारण तें आमच्या इंजिनियरांनी तें 15 फायनान्साची कामां आमी आमच्या इंजिनियरांक कडेन दिल्लीं म्हणटकच तेणी त्यो फायली तयार करता आसतना ते 15 फायनान्स आनी हें म्हणून करपाक जाय आशिल्लें आमकां कोणाकूच कांय खबर नाशिल्ल्या कारणान खूब जाणांच्यो सगळ्या म्हणजे मोस्टली सगळ्यांच्योच म्हटल्यार हाता भितरली जेन्ना पळय मागीर लक्षान आयल्या नंतर एक 2-3 कामां खंय तरी 15 फायनान्सान गेल्लीं आसा किंवा आमी लेटर दिवन तें काडून मागीर अमावंट थंय घातला सुदाचें सुद्दां सेम जाल्लें सुदाचें सुद्दां लेटर दिवन मागीर तें काडिल्लें आसा अशीं खूब जाणां आसा की तेंची जेन्ना लक्षान आयल्या नंतर ती आमी कामां काडलीं जाय आशिल्लें हेतून मेंबराची कांय मिस्टेक ना आनी ज्या प्रमाणे एकाउंट्स डिपार्टमेंटान गेलीं त्या प्रमाणे ते एकाउंट्स डिपार्टमेंटांतल्यान ती फुडें गेली अशें इतलें तरी म्हाका खबर आसा हातून काडपाक शकता 23-24 24-25 हो 21-22 जें आशिल्लें तेतूंतलें आमकां कोणाकूच खबर नाशिल्लें ज्या जशी नवीन एक वर्स 3 म्हयने उरला तशें आमी सगळ्यांनी एकट्या रावन काम करया एकट्या काम आमचे फुडल्या वर्सा आमचें इलेक्शन आसतलें आनी कोण ह्या इलेक्शनाक परत येतलो आनी ना येवना हें खबर ना पूण सगळ्यांनी आमी एकट्या रावया बरें भशेन काम करया आनी कोण न्यू अध्यक्ष जाता ताका आमी सहकार करया आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें कर म्हणून ही मिटींग 15 फायनान्साचो इश्यू आसलो तो आमी मिटिंगेक घेतलो आनी अशे खुबशे आसले मेंबराले इश्यू ते आयज आमी मिटिंगेक घेतले आसा आनी जशें हांव निमूच अध्यक्ष जाल्ले आसा थोडेचे दीस म्हणटा आठवडो म्हणटा चवथ्याक गेलो म्हणटकीर आतां आयज मिटींग जाल्ली आसा हेजे फुडें हांव जशें त्या मेंबरांनी आपले कितें इश्यू सांगले आसा ते हांव तेंचे सगळे पूर्णपणे मन लावन तेंचे हांव ते सॉल्व करपाक प्रयत्न करतलें किती इश्यू आशिल्लो मेंबराचो 15 फायनान्साचो तेंगे आपली फायली रेडी जाल्ल्यो पूण ती जाली आनीक 15 फायनान्साचो जो फंड आसलो तो RID कन्वर्ट जालो अशें म्हणून तितूंतल्यान काम जालें अशें म्हणून तेंचे इश्यू आसले ते हांव तेंचे सॉल्व करतलें आनी काही मेंबरांनी म्हटलें की ते ऑल गोवा रस्त्याचेर पार्किंग करता गाडयो तेजेर एक हें करचें म्हणून ते आमी आमच्या गव्हर्मेंटाक लेटर करतलीं कितें म्हणून ते तेमकां कशें आसा गाडी वाटेर पार्किंग जाता तेणी कितें सांगलां की ज्यो 4 व्हिलर आसा त्यो रोडाचेर पार्किंग जावपाक जायना हेका लागून आमी एक गव्हर्मेंटाक लेटर करपाक जाय म्हणून सांगलें ते आमी करतलीं अप्रो 1.15 करोड तुमचे आसा तो डिस्ट्रीब्यूट करता ती मागणी केली डिस्ट्रीब्यूट करता ते मेंबरान उलयल्ले आसा मागीर आमी ते उलोवन सांगतले हांव आतां काय उलयलें जालें मागीर सांगता तुमकां हांव तुमी म्हाका जाल्यार अध्यक्ष आसताले अध्यक्ष पयलीं तेंपाचो सो आयज तुमी रेजोल्यूशन दिता आज दिता हांव सदानंद शेट तानावडे हांकां देव बरें करूं मेळटा तशें आमचे CM प्रमोद सावंत हांकांय देव बरें करूं मेळटा आनी म्हाजी जी जबाब दिल्ली हांव पार
बट ते पार पाडपाचो प्रयत्न केलो ती कितली सारकी जाली ती लोकांक ठरवपाचें हांव सगळ्या पार्टीच्या आमच्या पदाधिकाऱ्यांक ज्यो बरें करून ना तांणी दिल्ली जबाबदारी हांव डिसायड जाला नेक्स्ट अजून काय जालां नंतर सांगतले कोण जाता नॉर्थ आनी सावथ दोनीय जाता हय जाता ते आतां कॉल केलो म्हाका हेणी दिक्षान आतां आपूण जाता VCP म्हणटकी अचिवमेंट कितें अचिवमेंट कितें काय म्हणटा एज अ VCP हांव 4 फावटी येयल्लो हांवें जिल्हा पंचायतीक म्हाजे पर्यंत बरें काम करपाचो प्रयत्न केलो आनी ते लोकांक ठरवपाचें हांवें कितें काम केलां ना केलें तें हांवें म्हणूंक जायना हांवें बरें काम केलें बरें काम केलें विशाली बाबा तुम्ही आता वर्सां माय जाली जालें सो जिल्हा पंचायतीचेर एकूच तुमकां सांगपाक कित्याक तुमी पद पळय घेतलें उपाध्यक्ष म्हणून जाणा सो आतां नेमकी जिल्हा पंचायताचेर तुमकां एक थोडक्यान सांगतो जाय कितें सांगपाक जाय 20 वर्सां जालीं जिल्हा पंचायतीन सांगपाचें म्हळ्यार हांव सदां उलयतालो जिल्हा पंचायत पावना वॉट्स दिना म्हणून पूण वॉट्स दिले तें ह्या फावटी आमकां पूण हांव जिल्ला पावर दिला अधिकारच ना खंय गेलो तर सरपंच आपयता झडपी कोण उलोवप मारना झडपी कोण यादच करना पूण ती जिल्हा पंचायती आमच्या ल्हानशा गोंयांत परवडना अशें म्हणटा ते आमचे आमदार मिनिस्टर तांकां दिसता की आमी जिल्हा पंचायती बरें काम केलें नंतर आमी आमदार जातले अशें म्हणून ते कितें काय कितें अशें तुका दिसता जिल्हा पंचायत नाकाच अशें जिल्हा पंचायत नाका अशें तेंचें मत आसा पूण आमी जिल्हा पंचायतीन बरें काम केल्लें आसा आमी 5,000 भितर काम करता तें न्हू PWD 20-25 लाखां काम जाता आमी आमचें काम पळयता आमकां थोडो फंड्स मेळटा 20-35 लाख आमी आमची 5 पंचायती आहा 5 पंचायती आमी खंय 5 कडेन काम करपाक प्रयत्न करता आमचे आमी म्हणटा की थोडो एस्टिमेट कित्याक हें काम करपाक जाय बाकी कडेन जायना कर तो एस्टिमेट तुका जावं तो लाख कोटी जावं कर म्हणटा आमी तशें ना आमकां तो फंड्स मेळटा त्या फंडाचो आमी पुरेपूर उपयोग केल्लो आसा प्रत्येक मतदारसंघात बरीचशी सरकारां येवन प्रोटोकॉल ना आमकां मेन म्हळ्यार प्रोटोकॉल म्हणल्यार इम्पॉर्टंट कितले पयशे दिले काम केलें म्हळ्यार प्रोटोकॉल ना कितें पाहिजे काय ना न्हू प्रोटोकॉल एकदम नाच आमकां प्रोटोकॉल म्हणटात ना तुमकां दिसता 5 पंचायतीचो आमी एक जडटे आसता तेन्ना